नमस्कार इष्टानो. न्यूज गोवा चॅनलान तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इष्टानो, एक गर्जना आयज आझाद मैदानाचेर जाली. ती गर्जना अशी आशिल्ली की काल मेरेन त्यो शांत आशिल्ल्यो, अस्वस्थ आशिल्ल्यो पण शांत आशिल्ल्यो. पण आता ह्या फुडें त्यो दुर्गेचे रूप धारण करतल्यो. त्यो कोण? रामा काणकोणकर जो सोशल एक्टिविस्ट आसा ताणें कालच्यान आझाद मैदानाचेर एक आंदोलन सुरू केलां, धरणे आंदोलन. आणि ह्या धरणे आंदोलनात ताणें काही मागण्यो आपल्यो आणि गोंयकारांच्यो सगळ्यांच्योच जी जी वेगवेगळी तरेची आंदोलनां सध्या गोंयांत चलता तांच्या सगळ्या आंदोलनांतले एक प्रमुख ज्यो मागण्यो आसात त्यो घेवन रामान 10 कलमी एक चार्टर्ड गव्हर्नमेंटा मुखार दवरला आनी आंदोलनूय सुरू केलें. हे आंदोलन जेन्ना आयज दुसऱ्या दिसान आयलें तेन्ना रामा जो टेंट थंय उबारिल्लो एक पावसा पासून किंवा बाकीच्या हाज्या पासून एक संरक्षण म्हणून तो प्रशासनान काडून उडयला. ते उपरांत कारापूर सरवणाचे एक्टिविस्ट जे थंयचे नागरीक आसा जांणी थंय आंदोलन आपलो गांव वाटोवपा खातीर आंदोलन सुरू केलां, ते आयज खुबशे जाण आयज आझाद मैदानाचेर पावले रामाक पाठिंबो दिवपा खातीर. तांचें म्हणणें आशिल्लें की हें आंदोलन हें रामाचें एकट्याचें ना. रामा कोणा खातीर आंदोलन करता? रामा पुराय गोंया खातीर आंदोलन करता. रामा सर्वसामान्य मनशा खातीर आंदोलन करता. एसटी समाजा खातीर आंदोलन करता. एसटीच्यो ज्यो मागण्यो कितलेशाच तेंपा सावन कितलेशाच म्हयन्या सावन वर्सां सावन ज्यो पुराय जायना त्यो पूर्ण करच्यो म्हणून रामा आंदोलन करता. आनी अशा वेळार समजा जर आमी रामाच्या फाटल्यान उबी रावली ना जाल्यार तें सगळें चुकीचें थारतलें. खूब लोक आता आझाद मैदानाचेर जमपाची चिन्हां दिसपाक लागल्या. राज्यस्तरीय एक मोठें आंदोलन आता पेटपाची तयारी करता, तयारीत आसा. लोक सगळे कडले आता हळूहळू जी विस्कटलेली आंदोलनां आसा, प्रत्येक गांवांनी जी आंदोलनां सुरू आसा ती सगळीं आता आझाद मैदानाचेर एक जावपाचे आता लक्षणां सगळे तरेचे दिसपाक लागल्या. 14 ऑगस्ट मेरेन कारापूर सरवणाच्या जनतेन सरकाराक अल्टिमेटम दिला. आनी तो अल्टिमेटम कितें की ज्यो ज्यो मागण्यो आमच्यो आसा गांव वाटोवपा संदर्भात, तो प्रकल्प जो आसा लोढा प्रकल्प तो गुंडाळपा संदर्भात, 39A हे कलम स्क्रॅप करपा संदर्भात, लँड कन्वर्शनां जी सध्या चालू आसा सर्रास ती थांबोवपा खातीर, अशी कितल्योश्योच आमच्यो ज्यो मागण्यो आसा त्यो 14 मेरेन समजा जर त्यो पुराय जाल्यो ना जाल्यार गोंयभर एका मोठ्या आंदोलनाक सरकाराक सामोरे वचचें पडटलें. आमी हायवे बंद करतले, आमी सरकाराची नाकेबंदी करतले, गरज पडली जाल्यार राज्यस्तरीय मोठें आंदोलन आमी इंटेन्सिफाय करतले आनी ह्या सरकाराक आमी धिमीचेर हाडटले. कारण सरकार हें सध्या भयरें जालां, तें आंधळें जालां, तें कुड्डें जालां. ताका कांय दिश्टी पडना, ताका कांय आयकपाक येना आनी लोक जेन्ना उलयता तेन्ना तांचो आवाज दडपुवपाचो यत्न सुरू जाला. देशभरांत सध्या आंदोलनाचें सगळें वातावरण आसा. दिल्लीत सुरू जाल्लें आंदोलन आतां सगळ्या देशभरांत भोपाळ आनी बाकी कडेन सुरू जालां, बाकी कडेन तें पावलां आनी इतलें मोठ्या प्रमाणांत पावलां काय येवपी दिसांनी ह्या देशांत कितें जावपाक शकता ताची खंय तरी एक झनक किंवा झलक किंवा खनक ही आतांच्यानच दिसपाक लागल्या. गोंयांत ताचे जर खंय तरी एक हें पावलें जाल्यार अजाप धरपाचें कारण ना. गोंयांत मुख्यमंत्री मोठ्या अभिमानान सांगता की गोंयकारांक कोण तरी फुसलोवपाचो यत्न करता आंदोलनात सहभागी जावपा खातीर किंवा आंदोलन सुरू करपा खातीर. ताचो जो रोख आशिल्लो तो कॉक्रोच जनता पार्टीचेर आशिल्लो. पण गोंयकार खंय शाणे, तांकां खबर आसा खंय भाग घेवप आनी खंय भाग घेवप ना. गोंयचे लोक शांतूच. आयज मेरेन गोंयकारांनी एक गजाल सतत दाखोवन दिल्या, जो मेरेन ते शांत तो मेरेन ते शांत आसता. आमचो चॅनल जे लायक करता, तांकां तो आवडटा, तांचे कडल्यान आमची थोडीशी अपेक्षा आसा की तुमी आमच्या चॅनलाक तुमकां जशी जमता तशी मदत करा आनी पत्रकारिता जी स्वतंत्र पत्रकारिता आमी म्हणटा ती आनी बरी जावपा खातीर तुमी मदत करा.
आम्ही एक तुमका ते फ्रेमीत QR कोड दिला. तो कोड तुम्ही स्कॅन करा आणि तुमका जशी जमता तशी तुम्ही मदत करा. किंवा दुसरी UPI जो आम्ही थंय तुमका दिला ID ती तुम्ही घेयात, ऍड करात आणि त्याच्या मार्फतही तुम्ही आमकां मदत करपाक शकता. पत्रकारिता आमची ही अशीच निष्प्रूव आणि सदांच प्रामाणीक रावतली हाची हमी आमी तुमकां दिता. आणि बरे विशय गोंय वाटोवपाच्या दृश्टीन जे कितें गरज आसा ते आमी करत रावतले अशी तुमकां आमी हमी दिता. धन्यवाद. जो मेरेन ते पाशियेस काडटा तो मेरेन ते पाशियेस काडटा, पूण जे दिसा पाशियेसाचो बांद फुट्टा ते दिसा मागीर चिमलाचें आंदोलन जाता, ते दिसा शिरदोनचें आंदोलन जाता, ते दिसा जी बाकीची आंदोलनां गोंयांत जाता, शिळमेळावलेचें आंदोलन जाता आणि लोक जो तडाखो दिवपाक जाय तो सरकाराक मोठ्या प्रमाणांत दिता. गोंयांत खुबश्यो गजाली आतां ऐरणीचेर आसा. एकूय लोकांचो डिमांड पुराय जायना. रामाच्या 10 कलमी चार्टर्डांत ज्यो ताणें मागणी केल्या तातूंत एक मागणी आसा ती म्हादयची आसा. सरकार म्हादयचेर कांयच करना. म्हादय कर्नाटकान अक्षरशः आपले वाटेन वळयल्या. म्हादयचेर मोठें संकट येवपाचें आसा येवपी दिसांनी आणि अल्टिमेटली गोंयकार तातूंत मोठ्या प्रमाणात सफर जातले. गोंयची बायोडायवर्सिटी तातूंतल्यान काबार जातली हो भंय आसा. तेन्ना सरकारान म्हादयच्या बाबतींत कितें करतले ताची एक जो ब्लू प्रिंट म्हणटा किंवा ताका व्हायट पेपर म्हणटा तो सरकारान आतां काडपाची गरज आसा. लोकांक सांगपाची गरज आसा की म्हादयच्या बाबतींत सरकार कितें करता आनी नेमकें सगळें एकूण प्रकरण कितें आसा तें. गव्हर्मेंट म्हादयचेर कॉम्प्रोमायज करता अशें आतां लोकांची एक भावना जाल्या. म्हादय आपली आवय, म्हादय आपली जननी अशें जे उलयताले आतां मेरेन ती म्हादय आतां सद्या खंय, म्हादयचें सद्या कितें चल्लां काय फक्त म्हादय ही कोर्टांतच तिचो निकाल लागतलो आनी म्हादय गोंयकार म्हादयक खंय तरी वगडायतले अशी परिस्थिती जातली काय कितें. सो एक विशय जो आसा तो म्हादयचो आसा. दुसरो विशय आसा तो रिजनल प्लॅनाचो आसा. रामा काणकोणकाराच्या म्हणण्या प्रमाण रिजनल प्लॅन 2021 हो तसो स्थगीत आसा. पूण सगळीं जी डिसिजनां जाता आतां मेरेन, जी लँड कन्वर्शनाची डिसिजनां, जी डेव्हलपमेंटाचे जे प्लॅन आसा ताची डिसिजनां ही रिजनल प्लॅन 2020 वयल्यानूच जाता. एके वाटेन दाखयता की तो रिजनल प्लॅन आमी स्थगीत दवरला, पण दुसरे वाटेन ह्याच प्लॅनाचो वापर करून सरकार मेळत तशी परमिशनां लँड कन्वर्शनाची दिता आणि विकासाची दिता. तो विकास कसलो? तो विकास हो गोंयच्या भविश्याचेर खंय तरी संकट हाडपी असो विकास. सो तो रिजनल प्लॅन सध्या तुर्ताक पूर्ण बंद दवरात. 39A वापर ताचो जो चल्ला ह्या प्लॅनाचो वापर करून तो तुर्ताक थांबया आणि नवो रिजनल प्लॅन राज्यांत सगळ्यांक बसून जे सगळे स्टेक होल्डर्स आसा जांकां रिजनल प्लॅन कळटा, गोंयच्या विकासाची जांकां चिंता आसा, गोंयच्या विकासाच्यो तांच्यो कल्पना संकल्पना आसा त्या सगळ्यांक बसयात आणि एक नवो रिजनल प्लॅन हो राज्यांत तयार करा. मागीर लॉ अँड ऑर्डरचे सिच्युएशन हें चिंता करपा सारकें आसा. गोंयांत दर दिसा खंय ना जाल्यार खंय ह्यो क्रिमिनल एक्टिविटीज घडत आसा. लोकांचेर हल्ले जाता, कोणाचेर खुनी हल्ले जाता, मागीर खंय तरी मॉब लिंचिंग जाता. अश्यो खुबश्यो गजाली गोंयांत घडत आसा. चोरयो जाता, दरोडे जाता आणि सरकार जितलें जाय फावो तितलें सरकार ह्या विशया वयल्यान अजिबात सिरियस ना हें क्लियरपणान दिसता. खास करून महिलांची जी एक सेफ्टी आसा, तांची जी सुरक्षा आसा ती सध्या कॉम्प्रोमायज जाल्ली आसा. महिला ह्या राज्यांत सुरक्षीत ना. त्या महिलांचे सरकार तांकां सुरक्षा पुरवपा खातीर सरकार कितें करता हें एकदां परत स्पश्ट जावपाची गरज आसा. सरकार रिजर्वेशनाच्यो सगळ्यो गजाली करता, पॉलिटिकल रिजर्वेशनाच्योय सरकार गजाली करता, पण महिलांक जर रिजर्वेशन महिलांचो जर विचार केलो जाल्यार 50% रिजर्वेशन हे महिलांक मेळपाक जाय. तें मात दिवपाचो सरकार कसलोच विचार करना. फक्त लोकांक खंय तरी एक वाटाण्याच्यो अक्षदा जाका म्हणटा त्योच लावन लोकांक कुटलावपाचो आनी लोकांक खंय तरी पिशे करपाचो यत्न सरकारान चलयला. ज्यो ट्रायबल एरियास आसा गोंयांत त्यो नोटिफाय जावपाक जाय. त्यो एकदां नोटिफाय जाल्यो जाल्यार थंयच्यो जमनी विकपाचो अधिकार
फुडें मागीर कोणाकूच उरचो ना. सरकारूय थंय नवे जे डेव्हलपमेंटल काही प्रोजेक्ट आसा ताका परमिशन दिवपाक शकचो ना आनी त्यो ज्यो जागा आसा त्यो ट्रायबलांच्यो जागा ट्रायबलां कडेनूच उरतल्यो, गांव सुरक्षीत जातले. आनी सरकाराक तें करपाचें ना, कारण एकदां तें केलें काय ते एरियेंत कसल्याच तरेचें लँड कन्वर्शन करपाक सरकाराक परमिशन मेळचें ना, म्हणजे सरकार तें करपाक शकचो ना. म्हणून सरकार त्यो ज्यो एरियास आसा त्यो नोटिफाय करना असो स्पश्ट आरोप रामा कणकोणकारान केला. आनी कांय प्रमाणांत हो आरोप खुबशे जाणांनी आतां मेरेन केल्लो आसा. जे आनी एक सध्या चिंतेचो विशय जावन पडला तो डिफेमेशन केसीचो. आता जेन्ना सरकाराच्या विरोधात किंवा एखाद्या राजकारण्याच्या विरोधात, सत्ताधारी राजकारण्याच्या विरोधात कोणी कसलो स्टेटमेंट करता किंवा कसलो आरोप करता तर ताचेर डिफेमेशन सूट घालपाचे प्रकार आता सुरू झाल्या. रामाच्या म्हणण्या प्रमाण डिफेमेशन केसीस घालप ही गव्हर्नमेंटाची आता स्कीम जाल्या. सरकार स्किमी सारको डिफेमेशन केसीचो वापर करता. सरकारी जे लोक आसा, सरकार पक्षाचे जे लोक आसा ते डिफेमेशनाचो वापर स्किमी सारखे करपाक लागला. हे खंय तरी थांबपाक जाय, नाल्यार एक ना एक दीस ताचो कडेलोट जातलो आनी ताचे जे परिणाम आसा ते सरकाराक भोगचे पडटले. इलेक्ट्रिसिटी बिल्स ही तर खूब चिंतेची विशय आसा. कारण ज्या लोकांक एक सर्वसाधारणपणान ज्या मनशाक 1,000 रुपया बिल येताले ताका 2 ते 2,500 सर्रास बिल येवपाक लागला. हे सगळ्यांक खबर आसा. जाका 2,000 येताले तांकां 5,000 मेरेन आतां बिल येता. आनी ही बिलां कशी वाडल्या ताचें जस्टिफिकेशन ज्या तरेन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी बाकीचे दिता ते कोणाकच पटपा सारकें ना. तांचें म्हणणें की देशभरांत बाकी कडेन इलेक्ट्रिसिटी जी बिलां आसा ती गोंया परसय सवाय आसा, म्हारग आसा. आनी गोंयची इलेक्ट्रिसिटी बिलां सवाय आशिल्लीं. सो खंय तरी आतां एक पार वीथ जे नॅशनल हें आसा रेशियो थंय गोंय वचपाक लागला. गोंयची वळख ही ना की गोंय देशान कितें चल्लां तें. गोंयान आपली आयडेंटिटी वेगवेगळ्या गोश्टींत ही राखून दवरल्या. गोंय हें सुरक्षीत राज्य आशिल्लें एका टायमार, तें आज सुरक्षीत ना. इलेक्ट्रिसिटी टॅरिफ जे आसा ते गोंयांत एज कम्पेअर टू अदर स्टेट्स इन इंडिया इट वॉज व्हेरी लेस. म्हणजे एक लेस म्हणजे परस एक सर्वसाधारण लोकांक एक परवडपा सारकें आशिल्लें. आयज ती बिलां लोकांच्या जिवार उठल्या. ज्या मनशाक 10-20 हजार रुपया पगार आसा तो हे सगळे ही बिलां 2-2 हजार 2.5-2.5 हजारांची बिलां तो दितलो कशी ही मोठी चिंता. उदकाची बिलां तशीच वाडल्या. बाकीचे ज्यो मिनिमम गरजो आसा मनशाच्यो, पायाभूत ज्यो गरजो आसा त्यो सुद्दां इतल्यो वाडल्या की सर्वसाधारण एक कुटुंब ताका जगतलो जाल्यार कमीच कमी 30-35 हजार रुपयाची ताका येणावळ दर म्हयन्याक आसपाक जाय. आनी सरकाराचो जो मिनिमम वेज आसा ती एक साधारण 14 ते 14 हजाराच्या आसपास आसा. 18,000 आसा अशें सरकार म्हणटा. पण एक्च्युअल इतलो पगार मेळना आनी इतल्या पगारान खंयचोच गोंयकार हो सर्वायव जावपाक शकना. ही वस्तुस्थिती आसा. कॉन्ट्रॅक्ट लेबराचो प्रॉब्लेम आसा. जे कॉन्ट्रॅक्ट टिचर्स आसा तांचे प्रॉब्लेम्स आसा. तांकां टायमार पगार मेळना, तांकां सारकें तांकां हें ना. तांचें शोशण ज्या तरेन चालू आसा अशें शोशण गोंयकारांनी ह्या पयलीं केन्नाच पळोवना. खंयच्याच गोंयकाराक सद्याक जांकां एक परमनंट गव्हर्नमेंट जॉब आसा तो जर सोडलो जाल्यार खंयच्याच म्हणजे ते मागीर खाजगी क्षेत्र आसूं नाल्यार सरकारी क्षेत्र आसूं तांकां भविश्याची कसलीच एक आसपाक जाय सुरक्षा ती आयज तांकां खंयच उरिल्ली ना. आज जॉब आसा, फाल्यां तो आसतलोच म्हणून गॅरंटी ना. आज पगार मेळटा, फाल्यां तो मेळटलोच म्हणून ती गॅरंटी ना. सरकार हें फक्त घोशणाबाजीचेर आनी प्रोपगंडाचेर चलता असो आरोप सर्रास जाता आनी त्या आरोपांत खूब मोठी चूक आसा अशें आमकांय दिसना. सो अशे तरेन कितलेशेच आमदारांच्यो सॅलरीज ह्यो आपणाक जाय तश्यो गव्हर्नमेंटान वाडोवन घेतल्यो. एका आमदाराक 2,500 3,000 असो पगार आसा. एका आमदाराक 2.5 लाख 3 लाख असो पगार आसा. तुमकां जाय तेन्ना तुमचे पगार तुम्ही वाडयता. पण जे असंघटीत क्षेत्र आसा, जे सरकारी कर्मचारी जे कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा तांचें हित, तांचें भवितव्य कोण पळयतलो. जे समुपदेशक म्हणून जे घेतल्या, जे कन्सल्टंट किंवा एडवायझर शाळांनी सगळे कडेन ते अपॉयंट
करपाचें काम सुरू जालां किंवा जे ऑलरेडी काम करता 2012च्यान 13च्यान 18च्यान अशें जें काम तांचें चालू आसा तांचो पगार एकदां पळया कितें मेळटा तो 2-2, 3-3 इश्कोलां तांकां करची पडटा. 18,000 22,000 इतल्या पगारान तांचे संवसार चलपाकच शकना. पण आनी ते रेगुलर मेळटा अशेंय ना. ह्या लोकांनी कितें करप नेमकें, तांणी कशें जगप हाची जाप सरकारान दिवंक जाय. आनी रामा काणकोणकारान हेय विशय उपस्थित केल्ले आसा. गोंय हे आतां उगी बसचें ना, गोंयकार आतां उगी बसचे ना. जे जे विशय आयज गोंयकारां मुखार एक संकट म्हणून उबे रावल्या, त्या संकटाचो सामनो करपा खातीर गोंयकारांक एकठांय करपाचें काम ही आंदोलनां सध्या करपाक लागला. सगळे कडेन जी असंघटीत आंदोलनां आशिल्लीं गांवांगांवांनी किंवा त्या त्या क्षेत्रापुरती मर्यादीत, ती सगळीं आंदोलनां आतां एकठांय येवपाच्या दिशेन काम सुरू जालां. इनफ इज इनफ ह्या अम्ब्रेला संघटनेन खुबशे विशय आतां एक आपल्या परीन आपल्या पाकां सकयल घेतल्या, पाकापोंदा घेतल्या. आनी आंदोलन कशें आसता आयज मेरेन गोंयकारांनी पळोवना तशें आंदोलन निवडणुकीच्या तोंडार जे फुडल्या 2-3 म्हयन्यांत गोंयांत पळोवपाक मेळटले अशी सध्या परिस्थिती आसा. एका लोडा प्रोजेक्टान सगळें गोंयांक खडबडून जागे केलां. त्या पयलीं चिमलकारांनी गोंयांक जागो करपाचो यत्न केलो, शिरदोनकारांनी गोंयांक जागो करपाचो यत्न केलो, कोड्राकारांनी गोंयांक जागो करपाचो यत्न केलो. प्रत्येक कडेन जेन्ना प्रत्येक गांवांत जेन्ना अशें संकटां उबी रावलीं, लोक उबे रावले. पण आतां खंय तरी सरकाराक जेन्ना जाग येना किंवा सरकार जेन्ना आयकना तेन्ना संघटीतपणान आतां लढो दिवपाचें निश्चित जालां. 14 तारीख मेरेन समजा सरकारान खास करून कारापूरकारांची समजा जर मागणी प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाची आनी विश्वजीत राणे जो TCP मिनिस्टर आसा ताका बरखास्त करपाची समजा म्हणजे ताका काडून उडोवपाची समजा मागणी पूर्ण जाली ना जाल्यार 15 तारखेच्यान गोंयांत आंदोलन जातलें. ही काळ्या दगडा वयली रेख जाका म्हणटा तशी आसतली. आंदोलनाची तयारी हळूहळू सुरू जाल्या. आझाद मैदाना वयल्या रामाच्या आंदोलनाच्या माध्यमांतल्यान ही खंय तरी ताची सुरवात जाल्या. ऑलरेडी कारापूरकार ताका येवन मेळ्ळ्या. बाकीचे गांवचे लोक आतां हळूहळू गोंयभरांतल्यान आझाद मैदानाचेर गर्दी दिसपाक लागतली. ती आतां सरकाराक थांबोवप कठीण जातलें इतलें आमकां सांगपाचें आसा. इश्टानो, जें आमकां दिसता, जें आमी फील करता तें आमी तुमचे मेरेन हाडपाचो यत्न केला. आमचे विचार आनी आमी जें सांगलां तें जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां तुमी कमेंट बॉक्सान घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.